तूं कोळसो काडलो न्हू जाल्यार आमी खूश जातले, परत तुका निवडून हाडटले तूं कोळसो काडशीत जाल्यार. पूण तुजे कडेन तें जावचें ना. आतां तूं हॉस्पिटल जें बांदता न्हू, तें हॉस्पिटल जेन्ना बांदून जातलें न्हू तेन्ना रेबीन कापपाक भलतो तेंबेले आसतलो, तुका उडयतले भाई आमी. भाई ए भाई, हॉस्पिटल बांदता मरे तें, बांदतात न्हू. हां, सांगलेलें आयकचो ना तूं कसो. तुजी बोल्सां गरम जाता जाल्यार तूं कितेंय करपाक रेडी, खंय भाड्याक पडपाक रेडी तूं. कितें रे, तुका कोणाचें पडोन वचोंक ना. आतां एक म्हाजी कळकळीची विनंती, देवाक भियोन कांय खावं नाका तेचेर. कित्याक जाणा मरे, हॉस्पिटल तें स्ट्रॉंग जावपाक जाय, घट जावपाक जाय सारकें. थंयसर मरे हलगर्जीपणा करूं नाका. पिलर्स स्ट्रॉंग जावपाक जाय सारके, स्लॅब सारको स्ट्रॉंग जावपाक जाय तेचो. कितें रे, कित्याक आमी हेच्या पयलीं तुजें पळयलां सॅवेजीन धूम धडाका, घाबा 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 घाबा, कसो ओडटा रे तूं सारको. शी, हॉस्पिटल बांदता तर तूं, बरी गजाल. चिकले खंय डॉक्टर शॉर्टेज आहा, खंय नर्सी शॉर्टेज आहा, खंय बरें व्हडलें हॉस्पिटल तें, कळ्ळें तुका. थंय मातशें त्या हॉस्पिटलान बरी फॅसिलिटीज दी म्हणून जर तुमी डिमांड केल्लो न्हू जाल्यार थंयसरूच फॅसिलिटीज बरें मेळपाचें. पूण आसूं न्ही, तूं आतां लोकांक फुलयलें तर खरें, खऱ्या अर्थान तूं कोळसो काडपाची गरज आसली. आईच्यान सांगता, कोळसो काडपाची गरज आसली. ते धाकट्या बाबूचें आयकलेलें मरे, स्वास घेवपाक सुद्दां त्रास जाता तो. आतां लोक केन्ना बरे ना जातले, जेन्ना लोक कोळसो खातले, कोळसो पितले, कोळशाचो स्वास घेतले, तेन्नाच लोक बरे ना जातले. तेंचे लंग्स पिड्ड्यार जातले, कोणाक थंडी जातली, कितें रे, टीबी जातली, अशे नाका नाका जाल्ले प्रकार, दुयेंसाचे प्रकार जातले. हेच्या पयलीं लोक कॅन्सरान सुद्दां मेल्यात, कळ्ळें तुका. आतां हेल्थ सॅक्टराचेर जर उलोवपाक वचात न्हू जाल्यार खरें सांगता, डॉक्टर शांताराम सुर्मे हेणें सडेकारांक बरें ट्रिटमेंट दिलें. आयज सुद्दां डॉक्टर शांताराम सुर्मे लोकांक ट्रिटमेंट दिता वास्को. कितलींशीं वर्सां हो डॉक्टर आमच्या सड्याचेर रावलो आनी डॉक्टरान कितल्याश्या लोकांक ट्रिटमेंट दिवन रिकवर केलें. डॉक्टरा कडेन गेलो काय तेजो हातगूण असो आसलेलो की फुडलो मनीस रिकवर जावपाकूच जावो. रातची 2 जायसर 3 जायसर तो रावतालो हांगासर. कितें, ताका पयशे मेळटाले म्हणून न्हू, पूण तेचे कडेन मरे ते पेशंट येताले आनी त्या पेशंटांक सगळ्यांक एटेंड करून तो घरा वयतालो आनी घरा कडेन म्हाका दिसता तो 3:30 पावतालो. सो हें योगदान डॉक्टर शांताराम सुर्मेन आमकां दिलें, कळ्ळें तुका. डॉक्टर शांताराम सुर्मे, हांव मना काळजांतल्यान तुजें देव बरें करूं म्हणटा सडेकारांच्या वतीन. कित्याक तूं आमकां खुबश्या लोकांक जेंकां दुयेंस जाल्लें तेंकां ट्रिटमेंट करून बरें केलें. दुसरो नंबर लागता डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय. डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, तूं सड्या वयलो, तूं सुद्दां आयज जेन्ना कोणाकूय कितें जालें न्हू जाल्यार लोक तुजे कडेन वयता आनी तूं तांकां टॅबलेट दिता, इंजेक्शन दिता, ट्रिटमेंट दिता आनी तांकां बरें करून धाडटा. कितें, खरेंच तुजेंय देव बरें करूं म्हणटा. डॉक्टर गोसावी, तूं सुद्दां लोकांक ट्रिटमेंट दिता आनी लोकांक बरें करता. तुजेंय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी गव्हर्मेंट स्कुला कडेन आमचो डॉक्टर देसाय म्हणून आसा, तूं सुद्दां लोकांक डायबिटीजाचें ट्रिटमेंट दिता. कितें, आनी लोकांक तुज्या ट्रिटमेंटान गूण पडटा अशें आयकलां हांवें, कळ्ळें तुका. आमचो शिवदया देसाय हाचो तूं भाव, तुकाय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयज हांकां मरे देव बरें करूं कित्याक म्हटलें खबर आहा हांवें, तर ह्या लोकांनी मरे समाजान मरे बरें काम केलें. पूण भाई तूं पाडो, तूं एकूच काम जर केल्लें न्हू, आईच्यान सांगता, तुजे पांय धुवन मरे हांव उदीक पितलो आसलो, तुजे पांय धुवन उदीक पितलो आसलो. कितें खबर आहा, तूं कोळसो काडलेलो जाल्यार. तूं काडूंक शकतालो, कित्याक काडूंक शकनासलो, सत्तेचेर आसलेलो मरे तूं. आयज जर तूं जर सपोज लोकांक भायर काडलेलें, लोकांक जर थंय देंवयलेलें न्हू, जेन झी भशेन जर आंदोलन केल्लेलें न्हू, कितें रे, जाल्यार मरे तो कोळसो काडूंक शकताले आमी. करूंक गेल्यार सगळें जाता, फक्त मेल्लो मनीस जितो जायना. सो तूं हॉस्पिटल बांदलें म्हणून आमी खूश जावचें ना, तूं तिरडी दिली म्हणून आमी खूश जावचें ना, तूं मॉर्ग दिलें म्हणून आमी खूश जावचें ना, तूं हर्स वॅन दिली म्हणून आमी खूश जावचें ना, तूं एम्बुलन्स दिली म्हणून आमी खूश जावचें ना. तूं कोळसो काडलो न्हू जाल्यार आमी खूश जातले, परत तुका निवडून हाडटले तूं कोळसो काडशीत जाल्यार. पूण तुजे कडेन तें जावचें ना. आतां तूं हॉस्पिटल जें बांदता न्हू, तें हॉस्पिटल जेन्ना बांदून जातलें न्हू तेन्ना रेबीन कापपाक भलतो तेंबेले आसतलो, तुका उडयतले भाई आमी. देव बरें करूं.